चिकोळणा कागाळदारांक तारीख पे तारीख मेळत आसा। कोमनीदाद वाठारात बेकायदेशीर घरां मोडपा संबंधी उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दिवपाची निमाणी शिटकावणी कोमनीदादीन प्रशासकाक दिल्या। ना जाल्यार ते उच्च न्यायालयात अपील दाखल करतले। दर खेपे प्रशासकान आदेश दिवपाचो आसता तेन्ना त्या प्रशासकाची बदली करून नव्या प्रशासकाची नेमणूक जाता। ताका लागून दर खेपे मोडपाचो आदेश दिवपाक कळाव जाता खंय। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज साउथ गोवा कोमनीदादी जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा या एडमिनिस्ट्रेटरा फुडें चिकोळडा जे जमीन आसा कोमनीदाद आसा या चिकोळडा कोमनीदादीचे सर्वे नंबर 4/1 18 ते 19 ही इलिगल स्ट्रक्चर आसात आनी हेजे खातीर हियरिंग चालू आसले। आनीक आमी सदां म्हणटात पिक्चरां पळयतात की डेट पे डेट जशी कोर्टाची ह्यो डेटी ज्यो आसात ह्यो डेटीचेर आसात आनी ह्या डेटी खातीर लोक मरून सुद्दां गेले। पूण आमगेलो जो सरकार आसा हो आजुनूय जागो म्हणून तो जायना ताके लोकांक बरें एडमिनिस्ट्रेशन दिवचें म्हणून आज चिकोळडाचे जे कोमनीदादीचे जे इलिगल स्ट्रक्चर आसा हेजे खातीर केसी ज्यो घातले कडेन आसात आनी एज पर हायकोर्टाच्या डायरेक्शनान हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें की इलिगल कोमनीदादी भितर जितली घरां आसा ती मोडची म्हणून आनी हेच खातीर ही हियरिंग चालू जाली। पूण आज पर्यंत कितलेशे एडमिनिस्ट्रेटर येवन गेले फक्त डेट दिवन गेले पूण तांकां न्याय म्हणून तो मेळना। आज तेणी सांगले कडेन आसा आज परती आनी एक तांकां डेट मेळ्ळे कडेन आसा आनी येत्या सोमाराक तेन्ना जर डेटीचे आमकां जर सूक्ष्म लागना आनी जो उत्तर आमकां जर एडमिनिस्ट्रेटर दिना जाल्यार आमी आज तशें हायकोर्टाक वतले आनी रिट पिटिशन फायल करतले म्हणून तेणी मागले कडेन आसा की आमकां ह्या इलिगलाचेर हेतूंक जायतीशे पॉलिटिशियन जे आसात तितून इनवॉल्व आसात आनी तेच खातीर ह्यो डेटी मेळटात म्हणून एक एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा हो चेंज जायत आसा आनी एडमिनिस्ट्रेटर चेंज जालो म्हणटकीर परती झिरो साकून परते हे हियरिंग घेवपा पडटा म्हणून तेणी आज मागला बेगीच्या बेगीन आमकां सरकारान न्याय दिवचो म्हणून तेणी मागले कडेन आसा। इलिगल स्ट्रक्चर्स in one property at Chikolna, and it is under Chikolna Komunidad land, and survey number 4/1 and village Chikolna. There have been at least about 18 or 19 structures in 4/1 over the last 3 or 4 years that have come up, and all are illegal, including one futsal over there, without the knowledge. Maybe with the knowledge of the Komunidad, but they are illegal. So, कायदा किती म्हणता? Today they submitted a report regarding the survey conducted by the government surveyors, and the survey report is vague and incomplete. That meaning the date now, and they're supposed to be filing another report very shortly. By Friday they have been asked to submit latest. What I feel is this report that is filed incomplete is done on purpose, deliberately, so as to delay the matters. It is a High Court order for having get this all the structures demolished, but they have short time. The Komunidad as well as through the administrator. गेल्या एप्रिलान आनी 8 दिसाचो टायम दिल्लो तो तांचो खंय तरी जुनान सोंपतालो तेंच्यांनी इन बिटवीन मेन परत एप्लिकेशन केलें की आमकां टायम मागून घेवचो म्हणून आनी ऑगस्ट 14 टायम मागून घेतलो अंटील प्रोसेस तो तांकां एज पर हायकोर्ट डायरेक्शना प्रमाणे तो प्रोसेस चालू आसा। आनी इन बिटवीन आतां कितें जालां तो मदें प्रदीप नायक येयलो मागीर एडमिनिस्ट्रेटर तेजे उपरांत 3-4 एडमिनिस्ट्रेटर जाला तो चवथो बर्वे मागीर निकम म्हणून अशें हो आतां चवथो एडमिनिस्ट्रेटर बसला। हे परत एडमिनिस्ट्रेटर चेंज करतात काम डिले करता जावं आनी कितें करता आमकां तितलें हें ना पूण आमच्या मॅटरा प्रमाणे ते केसी डिले जायत आसात आनी तेंच्यांनी एप्लिकेशन केलां की टायम दिवचो म्हणून आनी आतां तेंच्यांनी रिपोर्ट फायल केला तो इनकम्प्लीट आसा तितून स्केच ना स्ट्रक्चर दाखयल्लें ना आनी डेट ऑफ टायम आनी डेट हे केल्ली ना केन्ना सर्वे केल्या ती आनी आतां तो एडमिनिस्ट्रेटर परत आमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की आपणाक परत टायम दी म्हणून सो आमी ताका टायम दिलो आतां फुडल्या सोमाराक परत ती हियरिंग दवरल्या। हेतून कितें जालां ते
हाय प्रोफायल आनी लो प्रोफायल जे म्हणटा पळय जे फ्रेंड्स कॉलनी आसा सगळ्यांक खबर आसा, गोंयभरच्या लोकांक खबर आसा. आनी ती एक लो प्रोफायल मंत्री जे सरकारान आसा तो एक तेजे ते एसोसिएट्स आसा आनी ते एसोसिएट्स सगळे थोडे पंचायतीन आसा थोडे आनी थोडे तेजे एजंट्स आसा. ही तेंची घरां आसा जे एसोसिएट्साची. सो तांकां तो वांटोवंक कितें तरी करून लॉजिकली कितें तरी करूंक सोदता. आनी हांवें आयकलां आतां ते गव्हर्मेंट खंय फुडल्या असेंब्लीन कितें बील हाडूंक सोदता की अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन रेगुलायज करपाक हें आसा. पूण तें सब्जेक्ट टू गव्हर्मेंट आसा. पूण आतां कितें जालां हो खंय तरी कोण तरी तो डिले करता आनी सरकाराचेर प्रेशर हाडून जावं तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट सायड जावं आनी खंयची ती डिले करीत आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैब शेख.